म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वातंत्र्य दिसाचे पूर्वसंध्येर हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांत थावन परबीं दितां. आमच्या सगळ्यां खातीर अभिमानाची गजाल म्हळ्यार स्वातंत्र्य दीस आनी प्रजासत्ताक दीस सगळे भारतीय उमेदीन आनी उत्साहान मनयतात. हेच दीस आमी स्वाभिमानी भारतीय आशिल्ल्याची आमकां याद करून दितात. ऑगस्टाची 15 तारीख आमच्या सामुहीक यादींनी खोलायेन कोरातिल्ली आसा. वसाहतवादी राजवटीच्या दीर्घ काळांत भारतीय पिळग्यांनी स्वातंत्र्याच्या दिसाचें सपन पळयलें. देशांतल्या सगळ्या वाठारांतले दादले, बायलो, जाणटे आनी तरणाटे परकी सत्तेची बेडी तोडून उडोवपा खातीर तळमळटाले. तांच्या संघर्शान बळिश्ट आशावाद आशिल्लो. हो आशावाद स्वातंत्र्या उपरांत लेगीत आमचे प्रगतीक उर्बा दिता. फाल्यां तिरंग्याक सलाम करता आसतना आमी 78 वर्सां आदीं जांच्या बलिदानाक लागून 15 ऑगस्टाक भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळें त्या सगळ्या स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांकय नमन करतले. आमचें स्वातंत्र्य परत मेळयले उपरांत आमी सार्वत्रिक प्रौढ मताधिकार आशिल्ल्या लोकशायेच्या मार्गान फुडें गेले. दुसऱ्या उतरांनी सांगपाचें जाल्यार आमी भारताचे लोक आपलें नशीब घडोवपाची शक्त प्रत्येकाच्या हातांत दितात. अन्य लोकतंत्रीक वेवस्थेंत लिंग, धर्म आनी हेर घटकांची बंधनां खुबश्या लोकांक मतदान करपा पासून आडायतात. जायतीं आव्हानां आसून लेगीत भारतांतल्या लोकांनी लोकशाये कडेन यशस्वी संक्रमण केलें. हें संक्रमण आमच्या पुर्विल्ल्या लोकशायेच्या मुल्यांचें सैमीक प्रतिबिंब आशिल्लें. भारतांत संवसारांतलें सगळ्यांत पोरणें प्रजासत्ताक आशिल्लें. लोकशायेची जननी म्हूण ताका मान्यताय मेळ्ळ्या. आमी संविधान आपणायलें तेन्ना तातूंतल्यान लोकशायेची इमारत निर्माण जाली. लोकशायेच्या पद्दतीक घटसाण दिवपी लोकशाय संस्था आमी उबारल्यो. आमी आमच्या संविधानाक आनी आमच्या लोकशायेक सगळ्यां परस चड म्हत्व दितात. फाटीं वळून फाटल्या काळाक पळयतना देशाचे फाळणेंतल्यान जाल्ली वेदना आमी विसरूंक फावना. आयज आमी विभाजन विभिशिका स्मृती दीस मनयलो. फाळणेक लागून भयानक हिंसाचार जालो आनी लाखांनी लोकांक स्थलांतर करचें पडलें. इतिहासाच्या चुकींच्या बळींक आयज आमी श्रद्धांजली ओंपतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या संविधानांत आमची लोकशाय तिगोवन दवरपी 4 खांबे म्हूण 4 मुल्यां आसात. तीं अशीं: न्याय, स्वातंत्र्य, समता आनी भावपण. स्वातंत्र्य लढ्या वेळार आमी परत सोदून काडिल्ली ही आमची संस्कृताय तत्वां. तांच्या सगळ्यांच्या मुळाक मानवी प्रतिश्ठेची संकल्पना आसा अशें म्हाका दिसता. प्रत्येक मनीस समान आसा आनी प्रत्येकाक सन्मान वागोवपाक जाय. सगळ्यांक भलायकी आनी शिक्षणाक समान प्रवेश मेळपाक जाय. सगळ्यांक समान संद मेळपाक जाय. पारंपारीक वेवस्थेक लागून जांकां लुकसाण जालें तांकां मजतीचो हात दिवपाची गरज आशिल्ली. हीं तत्वां मुखार दवरून आमी 1947 वर्सा नवो प्रवास सुरू केलो. परकी राजवटीच्या दीर्घ काळा उपरांत स्वातंत्र्या वेळार भारतांत सामकी गरिबी आशिल्ली. पूण ते उपरांतच्या 78 वर्सांत आमी सगळ्या मळार असामान्य प्रगती केल्या. भारत एक आत्मनिर्भर राष्ट्र जावपाचे वाटेर आसा आनी तो व्हड आत्मविश्वासान मुखार वता. अर्थीक मळार आमची कामगिरी चड लक्षांत येता. फाटल्या वित्तीय वर्सा 6.5% GDP वाडीच्या दरा सयत भारत संवसारांतल्या मुखेल अर्थवेवस्थां मदली सगळ्यांत जलद गतीन वाडपी असो देश थारला. संवसारीक अर्थवेवस्थेंतल्या तणावाच्या काळांत लेगीत
देशांतर्गत मागणी वाडत आसा. चलन वाड नियंत्रणात उरल्या, निर्यात वाडत आसा. सगळे मुखेल निर्देशक अर्थवेवस्था निरोगी आशिल्ल्याचे दाखयतात. हें जितलें जतनाय घेवन ताळमेळ बसोवन केल्ल्या सुदारणांक आनी विवेकी अर्थीक वेवस्थापनाक लागून जालां, तितलेंच आमच्या कामगार आनी शेतकारांच्या कश्टांक आनी समर्पणाक लागूनय शक्य जालां. बऱ्या प्रशासना वरवीं व्हडा प्रमाणांत लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्यात. गरिबांक खातीर तशेंच दळडी रेशेवयल्यान वयर सरून आजुनूय असुरक्षीत आशिल्ल्यांक खातीर सरकारान ते परतून दळडी रेशे सकयल येवचे न्हय म्हूण कल्याणकारी उपक्रमांची मालिका चलयल्या. समाजीक सेवा वयल्या वाडत वचपी खर्चांतल्यान हें दिसून येता. उत्पन्नांतली विशमताय उणी जायत आसा. प्रादेशीक विसंगती ना जायत आसा. आदीं ज्या राज्यांक आनी प्रदेशांक दुबळ्या अर्थीक कामगिरी खातीर वळखताले, ते आतां आपली खरी तांक दाखोवन मुखार आशिल्ल्या राज्यांकडेन बरोबरी करून फुडें वचूंक लागल्यात. आमचे वेवसायीक फुडारी, ल्हान आनी मध्यम उद्योग आनी वेपाऱ्यांनी सदांच आमी करूंक शकतात अशी भावना दाखयल्या. गिरेस्तकाय निर्माण करपाच्या मार्गांतल्या अडमळीक तांणी पयस करपाची गरज आसा. फाटल्या दशकांतल्या मुळाव्या साधन सुविधांच्या उदरगतींतल्यान हें स्पश्टपणान दिसून येता. भारतमाला परियोजने खाला आमी राष्ट्रीय म्हामार्ग जाळें वाडयलां आनी घटमूट केलां. रेल्वेनय नवे नवे बदल केल्यात. नव्या प्रकारच्यो गाडयो आनी नव्या तंत्रगिन्यानान सज्ज आशिल्ले डबे सुरू केल्यात. काश्मीर खोऱ्यांत रेल्वेचें उक्तावण ही एक व्हड कामगिरी. खोऱ्यांत रेल्वे जोडिल्ल्यान ह्या वाठारांत वेपार आनी पर्यटनाक चालना मेळटली आनी नव्या अर्थीक शक्यतायांक दार उक्तें जातलें. काश्मीरांतलो हो अभियांत्रिकी चमत्कार आमच्या देशा खातीर एक इतिहासीक मार्गदर्शक मैलां फातर आसा. देशाचें शारीकरण वेगान जायत आसा, देखून शारांची परिस्थिती सुदारपा खातीर सरकारान खासा लक्ष दिल्लें आसा. शारी येरादारीच्या मुखेल वाठाराचेर लक्ष दिवन सरकारान मेट्रो रेल्वे सुविधांचो विस्तार केला. एका दशकांत मेट्रो रेल्वे सेवा आशिल्ल्या शारांचो आंकडो कितल्याशाच पटींनी वाडला. अटल मिशन फॉर रिज्युवेनेशन अँड अर्बन ट्रान्सफॉर्मेशन वा अमृत अभियानान चडांत चड घरांक उदका पुरवण आनी गटार जोडणे सयत नळाची सुविधा उपलब्ध करून दिल्या. जिणेंतल्या मुळाव्या सुविधांक सरकार नागरिकांचो हक्क मानता. गांवगिऱ्या घरांक नळाच्या उदकाची पुरवण करपाच्या मळार जल जीवन मिशन प्रगती करीत आसा. भलायकी क्षेत्रांत संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हड भलायकी येवजण आशिल्ल्या आयुश्मान भारत अंतर्गत वेगवेगळ्या उपक्रमांक लागून आदर्श अशे बदल घडटना आमकां दिसतात. हे येवजणेंतल्यान 55 कोटी परस चड लोकांक विमो संरक्षण मेळ्ळां. सरकारान 70 वर्सां आनी ताचे वयले पिरायेच्या सगळ्या ज्येश्ठ नागरिकांक तांच्या उत्पन्नाची पर्वा करिनासतना हो लाव दिला. थंय मेरेन पावपांतली असमानताय पयस जाल्ल्यान गरीब आनी सकयल्या मध्यमवर्गी लोकांकय सर्वोत्तम भलायकी सुविधांचो लाव मेळटा. ह्या डिजिटल युगांत भारतांतल्या म्हायती तंत्रगिन्यान क्षेत्रांत सगळ्यांत चड प्रभावशाली उदरगत जाल्या. लागीं लागीं सगळ्या गांवांनी 4G मोबायल जोडणी आसा आनी उरिल्ल्या कांय हजार गांवांक बेगीनूच हो लाव मेळटलो. हाका लागून डिजिटल पेमेंट तंत्रगिन्यानाचो व्हडा प्रमाणांत वापर करप शक्य जालां. हातूंत अल्प काळा भितर भारत संवसारीक फुडारी जाला. त्रुटी आनी गळटे बगर कल्याणकारी फायदे लावार्थ्यां मेरेन पावपाची खात्री करपी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्स्फराक भारतान
आदार दिला. संवसारांतल्या वट्ट डिजिटल वेव्हारांतले अर्द्या परस चड वेव्हार भारतांत जातात. ह्या विकासाक लागून एक गतिमान डिजिटल अर्थवेवस्था निर्माण जाल्या, जाचें देशाच्या जीडीपींतलें योगदान दर वर्सा वाडत आसा. कृत्रीम बुद्धिमत्ता हो तंत्रगिन्यानाचे उदरगतीचो फुडलो टप्पो आसून ताणें आमच्या जिवितांत पयलींच प्रवेश केला. देशाची AI क्षमताय घटमूट करपा खातीर सरकारान भारत AI मिशन सुरू केलां. तें भारताच्यो विशिश्ट गरजो पुराय करपी AI मॉडेल तयार करपाक मदत करता. 2047 मेरेन जागतीक AI हब जावपाचो आमचो हावेस आशिल्ल्यान सामान्य लोकां खातीर तंत्रगिन्यानांतल्या प्रगतीचो सगळ्यांत बरो उपेग करपाचेर आनी प्रशासन सुदारून तांचें जिवीत सुदारपाचेर आमी चड लक्ष दितले. सामान्य लोकांचे जिणेंत सुदारणा करपा खातीर वेवसाय करपाच्या सोंपेपणा वांगडाच जीवन स्तर सुदारपाचेरूय तितलोच भर दिवपांत येता. विकास तेन्नाच साध्य जाता जेन्ना तो मागाशिल्ल्यांक मजत करता आनी तांचे खातीर नव्यो संदी उक्त्यो करता. ते भायर शक्य तितल्या दरेका क्षेत्रांत आमी आमची आत्मनिर्भरताय वाडयत आसात. हाका लागून आमचो आत्मविश्वास वाडला आनी विकसीत भारत जावपाचे दिकेन आमच्या प्रवासाची गती वाडल्या. फाटल्या सप्तकांत 7 ऑगस्टाक देशांत आमच्या विणकारांक आनी तांच्या उत्पादनांक मान दिवपी राष्ट्रीय हँडलूम दीस मनयलो. 1905 वर्सा आमच्या स्वातंत्र्य संघर्षाच्या काळांत सुरू जाल्ल्या स्वदेशी चळवळीचो उगडास करपा खातीर 2015 वर्सा सावन आमी हो दीस मनयतात. भारतीय कारागीर आनी शिल्पकारांच्या घाम आनी कश्टान आनी तांच्या अतुलनीय कुशळटायेन तयार केल्ल्या उत्पादनांचो प्रचार करपा खातीर महात्मा गांधीन स्वदेशीच्या भावनेक बळगें दिल्लें. मेक इन इंडिया उपक्रम आनी आत्मनिर्भर भारत अभियान अशा आमच्या राष्ट्रीय वावरांक स्वदेशीची कल्पना प्रेरणा दिता. चलात आमी भारतीय उत्पादनां विकती घेवपाचो आनी वापरपाचो संकल्प करुया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, सामाजीक क्षेत्रांतल्या फुडाकारान पूरक जाल्ल्या सर्वांगीण अर्थीक वाडीक लागून भारत 2047 मेरेन विकसीत अर्थवेवस्था जावपाच्या मार्गार आसा. अमृत कालाच्या काळांत राष्ट्र फुडें वता आसतना आमी सगळे आमचे पुराय क्षमतेन योगदान दितात तें हांव पळयतां. तरणाटे, बायलां आनी बरोच तेंप कडेक उरिल्लो समुदाय हे समाजांतले 3 घटक आमकां ह्या वाटेर घेवन वतले असो म्हाका विश्वास आसा. आमच्या तरणाट्यांक निमाणें तांची सपनां साकार करपाक योग्य वातावरण मेळ्ळां. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणान दूरगामी बदल घडोवन हाडल्यात. शिक्षणीक मुल्यांकडेन आनी कुशळटायेक परंपरेकडेन जुळोवन घेतलां. रोजगाराच्यो संदी वाडत आसात. उद्योग जगतायेची आकांक्षा आशिल्ल्यां खातीर सरकारान सगळ्यांत अनुकूल वातावरण तयार केलां. तरणाटी मनां प्रेरीत जावन आमच्या अंतराळ येवजणेचो अभूतपूर्व विस्तार जाला. शुभांशु शुक्लाच्या आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्थानका मेरेन केल्ल्या अंतरिक्ष प्रवासान एक पुराय पिळगी व्हडलें सपन पळोवपाक प्रेरीत जाल्या हाची म्हाका खात्री आसा. भारताची आगामी मानवी अंतरिक्ष उड्डाण कार्यावळ गगनयान खातीर हें सामकें उपेगी थारतलें. नव्या आत्मविश्वासान भरिल्ले आमचे तरणाटे खेळ आनी खेळा मळांनी आपली सुवात निर्माण करतात. देखीक बुद्धीबळांत आतां भारतांतल्या तरणाट्यांचें वर्चस्व आसा. राष्ट्रीय खेळा धोरण 2025 आस्पावीत आशिल्ल्या दृश्टकोना प्रमाण भारताक जागतीक क्रीडा महासत्ता म्हूण स्थापीत करपी परिवर्तनकारी बदल आमकां अपेक्षीत आसात. आमच्यो धुवो आमचो अभिमान. त्यो
संरक्षण आनी सुरक्षा मळार सयत दरेका मळार आडमेळी पार करूंक लागल्यात. उत्कृश्टताय, सशक्तीकरण आनी क्षमताय ह्या म्हत्वाच्या निदर्शकां मदीं खेळांचो आस्पाव जाता. फिडे बायलांच्या विश्वचषकांत भारतांतली एक 19 वर्सां पिरायेची चली आनी 38 वर्सां पिरायेची बायल बुद्धीबळ चॅम्पियनशिपा खातीर निमणे फेरयेंत पाविल्ली. हाका लागून आमच्या बायलां मदीं कितल्याशाच पिळग्यां सावन तिगून उरिल्ली आनी संवसारीक पांवड्यार तुळा करपा सारकी उत्कृश्टताय अधोरेखांकीत जाता. रोजगारांतलो लिंगीक फरकय उणो जायत गेला. नारी शक्ती वंदन अधिनियम सयत बायलांचें सशक्तीकरण आतां घोशणा उरूंक ना तर एक वास्तव जाला. आमच्या समाजांतल्या अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती, मागास वर्ग आनी हेर समुदायांतले लोक उपेक्षीत हो टॅग काडून उडोवपाक लागल्यात. तांच्यो सामाजीक आनी अर्थीक म्हत्वाकांक्षा साकार करपाक सरकार जायत्या उपक्रमां वरवीं सक्रीयपणान आदार दिता. भारत आपले खरे क्षमतायेची जाणीव करून दिवपाचे दिकेन जलद गतीन मुखार वता. आमच्यो सुदारणा आनी धोरणांक लागून एक प्रभावी माची तयार जाल्ल्यान म्हाका मुखार एक उज्वल असो फुडार दिसता, जातूंत आमच्यांतलो दरेकलो आमची सगळ्यांची समृद्धी आनी सुखा खातीर उर्बे उमेदीन योगदान दितलो. आमी शाश्वत सुशासन आनी भ्रश्टाचाराक शून्य सोशीकसाण दिवन त्या फुडाराचे दिकेन मुखार वतात. हांगा म्हाका महात्मा गांधींच्या एका म्हत्वाच्या विधानाची याद जाता. तांणी नमूद केल्लें आनी हांव तें उद्धृत करतां. भ्रश्टाचार आनी पाखंड हें लोकशायेचें अपरिहार्य उत्पादन जावंक फावना. चलात आमी गांधीजीचो आदर्श साकार करपाचें आनी भ्रश्टाचार ना नपयत करपाचें उतर दिवया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अंदू वर्सा आमकां आतंकवादाच्या संकश्टाक तोंड दिवचें पडलें. काश्मीरांत सुटयेंत निरपराधी नागरिकांक मारप हें भिजूड आनी पुरायेन मनीसपणा भायलें आशिल्लें. भारतान निर्णायक पद्दतीन आनी अभेद्य निश्चयान प्रत्युत्तर दिलें. राष्ट्राची राखण करपाचे बाबतींत खंयचेय घडणुकेक तोंड दिवपाक आमचें सशस्त्र दळ तयार आसा हें ऑपरेशन सिंदुरान दाखोवन दिलें. धोरणात्मक स्पश्टताय आनी तंत्रीक क्षमतायेन तांणी शिमे पलतडचो आतंकवादी केंद्रां नश्ट केलीं. आतंकवादा विरोधी मानवतेच्या झुजांत ऑपरेशन सिंदुराची इतिहासांत एक देख म्हणून नोंद जातली असो म्हाका विश्वास आसा. आमी दिल्ल्या प्रतिसादांतली सगळ्यांत लक्षणीय गजाल म्हळ्यार आमचो एकवट. आमचे मदीं फूट घालपाक सोदपी सगळ्यां खातीर आमचो प्रतिसाद ही एक योग्य जाप जावन आशिल्ली. भारताची भुमिका स्पश्ट करपा खातीर वेगवेगळ्या राष्ट्रां मेरेन पावपी सांसद वांगड्यांच्या बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळांतूय आमचो एकवट दिसून आयलो. आमी आक्रमक जावचे नात, पूण आमच्या नागरिकांची राखण करपा खातीर आमी प्रतिकार करपाक फाटीं सरचे नात. ह्या भारताच्या भुमिकेची संवसारान दखल घेतल्या. ऑपरेशन सिंदूर ही संरक्षण क्षेत्रांतल्या आत्मनिर्भर भारत मिशनाची चांचणी केस आशिल्ली. आमी योग्य मार्गाचेर आसात हें ह्या निकालान सिद्ध केलां. आमच्या स्वदेशी उत्पादनान एक म्हत्वाचो पावंडो गांठला जो आमकां आमच्यो कितल्योशोच सुरक्षेच्यो गरजो पुराय करपाक स्वयंपूर्ण करता. स्वातंत्र्या उपरांतच्या भारताच्या संरक्षण इतिहासांतलें हें म्हत्वाचें यश आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ही संद घेवन हांव तुमकां सगळ्यांक पर्यावरणाची राखण करपा खातीर जें शक्य तें करचें अशें आव्हान करपाक सोदतां. हवामान बदलाच्या आव्हानाक प्रतिसाद दिवपा खातीर आमी बदलूंक जाय. आमी आमच्यो संवयो आनी आमचो संवसारीक दिश्टिकोन बदलूंक जाय.
आमच्यो जमनी, न्हंयो, दोंगर आनी वनस्पत आनी मोनजात हांचे कडेन आशिल्ले आमचे संबंद आमी बदलपाक जाय. आमच्या सगळ्यांच्या योगदानान असो एक ग्रह आमी आमचे फाटल्यान सोडून वतले जंय जिवीत सैमीक पद्दतीन फुलतलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या शिमेचेर राखण करपी सैनीक आनी पुलीस तशेंच केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळाचेर म्हजें विशेश करून लक्ष आसा. न्याय वेवस्थेच्या आनी नागरी सेवेच्या वांगड्यांक हांव म्हजी परबीं दितां. विदेशांत आशिल्ल्या भारतीय दुतावासांनी काम करपी भारतीय अधिकाऱ्यांक आनी अनिवासी भारतीयांकय स्वातंत्र्य दिसा खातीर म्हजी परबीं. हांव परत एक फावट स्वातंत्र्य दिसा खातीर परबीं दितां. देव बरें करूं. जय हिंद, जय भारत.